नमस्कार, हांव मनोज पर्येकर. म्हाजे कडेन कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो उपप्रमुख म्हणून जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी पेलताना आमकां चड लक्ष केंद्रीत करपाचें आसा. 1-2 मतदारसंघ कुशावती हेचे आनी तांकां खंयच्याय परिस्थितींत आमकां हांगा इलेक्शन लडोवपाचें आसा. त्या पद्दतीन आमी तयारी केल्ली आसा. ग्रासरूट लेवल म्हणजे बुथार धरून बूथ, पंचायत, मतदारसंघ आनी डिस्ट्रिक्ट ह्या लेवलाचेर आमी टोटल जी रचना आसा कमिटीची ती आमी करपाची सुरवात केल्ली आसा. आनी खंयच्याय परिस्थितीन ह्या येणाऱ्या इलेक्शनाक आमी BJPक तोडीस तोड दिवपाची हे आमी प्रयत्न करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. कळ्ळें. बाकीचे जे पक्ष आसात ते आतां हेंचे आमचे मुखार कांय लागपाचें ना, कारण तेंची जी हिस्ट्री पळयत जाल्यार ते आमचे फुडें आमची कामां मुखार ती तग धरतली अशी म्हाका दिसना. तरी पूण ह्या BJPक टक्कर दिवपा खातीर आमी कुशावती डिस्ट्रिक्ट पूर्णपणे तयारी केल्ली आसा आनी आमकां खात्री आसा आमकां हांची जनता आमकां साथ दितली. हांव स्कुलाचो चेअरमॅन संदेश कोसंबे. म्हाका आमच्या दिनेश बाबान सांगलें की फाल्यां आमकां 7वी भुरग्यांक वाडपाक जाय. आनी हांवें तकलें घेतलें की प्रत्येक भुरग्याक कितें तकलें एक छत्र आसता आनी जर तो पावसान भिजपा पासून वंचीत जायना जाल्यार खरोखर ताजें मोठेपण हें ताका सांगलें हांवें अशें तें कितेंय तुमचे आमच्या भुरग्यां खातीर दिवपा सारकी वस्त आसात आमकां दियात. कारण आमची मॅक्झिमम गरिबांतली गरीब भुरगीं आमच्या स्कुलांत शिकतात. आतां पळय खूब जाणां कडेन रेनकोट ना, खूब जाणां कडेन छत्री ना. आमी बशींतल्यान हाडटा खरें तांकां, पूण बशी मेरेन येवपाक आनी बशींतल्यान स्कुलां येवपाक तांकां कितें तरी आसरो जाय आशिल्लो. आनी तो आसरो ताणें आमकां दिलो म्हणून हांव आज दिनेश बाबाचे आनी तांचे ह्या वांगडी शिवसेनाचे भयंकर आभारी आसा. आनी ताणें असोच प्रोग्राम हो चालू दवरचो आनी प्रत्येक स्कुलां वचून जी गरज आसा ती गोश्ट तांकां विचारची. आतां पळय 9वी 10वी सरकार बुकां दिना, ती जर ताणें दिली जाल्यार एक भुरग्याचेर उपकार जातलो. तशेंच आतां मेन म्हणल्यार पयलीं तिमलो कंपनी आमकां युनिफॉर्म्स दिताली, ती आतां आमचे टिचर पयशे काडून दितात कित्याक भुरग्यां कडेन आवय बापायक त्रास जावं नये म्हणून. तशेंच आतां पळय ह्या स्कुलाक आतां भुरग्यांक युनिफॉर्म, छत्री आनी येवपा वचपाची सोय आसा. म्हणजे आमकां सद्या तरी ह्या भुरग्यां बद्दल एक आपुलकीशी आसा. कित्याक ह्या भुरग्यांक कितें मेळटा तितली कमी आनी खंयच्याय पार्टीन सुद्दां बसून आमकां हाडून दिता आनी ह्या शिवसेनेन सुद्दां आमकां हाडून दिता जाल्यार आमी सदांच तांचें वेलकम करतले. आमी केन्नाच कोणाक ना म्हणटना, कारण जी वस्त भुरग्यांक मेळटा ती भुरग्यांक दिवपाकच जाय. कारण जाचे पासून तांकां खुबश्यो सवलती मेळटल्यो आनी ह्यो सवलती तांकां मेळच्यो हें एकच इंटेन्शन तकलेन धरून आमी हें कार्य फुडें व्हरतले, अशेंच कार्य फुडें व्हरतले.